身边发抱的难度差不理比度那样是一家那样的巴掌家巴巴木嘎家不要看看三班的不怕度家त्रिये देवाक अर्घां देऊन एमएसचे बलिदान आम्ही प्रारंभ करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासोमो आणि पवित्र आत्म्याचे एक वर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो. मोगाळ भाव बनेनो आयच्या वासपांत आमी आयकत वांजेल्यान प्रत्येक रितीन देवाचेर भरवसो दवरून जियेलो मनीस आपणाचे जिवीत घडपाचेर बांदता. देवाचेर भरवसो दवरून जियेनांतलो मनीस आपणाच्या बळाचेर आपणाच्या शक्तीचेर कोण जियेता तो आपणाचे जिवीत रेवेर बांदता. आमचे जिणी आमकां गोत्त आसा, आमचे कोशेड आमकां गोत्त आसा, आमचे जिणेची वरवणी आमी करियेत. आमी बुदवंत मनशा बरी जाल्या वांगी ह्या बुदनांतल्या मनशा बरी आमची जिणी जियेल्या वांगी म्हळ्यार सांबाळ आमकांच आमी विसारया. जर तर आमचे जिवीत त्या पात्राचेर घट बुन्यादीचेर आमी बांदू ना तर समेलकचे बक्षणे मागया आनी सांगता मुनया हांव पदकी सरपदार देवा आनी तुमकां भोव बनिनो मुसगुनी हांव सरून सांगता मनांत चिंतून तनांत सरून वायट जातून आनी बरें सनून हांवें जायती पदकां केल्यान ओ म्हजो अपराद ओ म्हजो अपराद ओ म्हजो व्हड अपराद. ह्या पसो बगे सदां संखार मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भोव बनिनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागी विनंती करून प्रार्थून मागता. सरपदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पदकां बक्षून आमकां सस्नच्या जिवितांक पावो. प्रार्थुया सरपदार देवा आमच्या मोगाळ बापा आमच्या आदाराक येवन तुजें बळ दाखय आनी आमच्या पदकांनी आडवण दवरली ती तुज्या मोगाची देणी आमकां वेगळी मेळ्या शिंकर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो करो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवड चलयता सस्नच्या सस्ना. इजया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसा. त्या दिसा जुदाच्या प्रांतांत एक गीत गायतली. आमकां एक कोट्या शहर आसा, आमची रखण करूंक सर्वेस्परान दुर्ग आनी पागोर बांदल्यान दरवटे उगडा. विश्वास सांबाळटा त्या प्रामाणीक राष्ट्राक भितर सरूंक दिया. ताचें मन थीर आसा, तूं ताका शांती समाधान दिताय कित्याक ते तुजेर विश्वास दवरता. सरस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा कित्याक सरस्पर एक सजनीक कडाप. उंच दोंगराच्या माथ्यार रवतल्यांक ताणें सकलां उडयल्यान उंचायेर आसलेलें शहर सकलां पडशें केलां. तो दनी पर्यान सकलां हाडटा, तो ते धुळीन उडयता. पांयांत तळ्या ते मस्तितले, लान्विकाचे पांय दुबळांची पावलां ते मस्तितले. देवाचे उतार हे देवाचे.
सर्वे स्पोर देवाकास दिन वासुं गव्या दिसाई सोबोर तो उल्ला सन गव्या सर्वे स्पोर देवाकास दिन वासुं गव्या दिसाई सोबोर तो उल्ला सन गव्या महत्कार्या केल्यान सर्वे स्पोरा चित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान मुरसो नावांस्तलो जियेतलो अद्भुता ताची सगळी वर्णितलो सर्वे स्पर देवा खास दिन वासुन गव्या दिसाय सोबोवतो भुल्ला संगव्या तेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसोम्या जेजू आपल्या शिशां लागीं म्हणा लागलो म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मरता तो हर एकलो सर्गीच्या राजांत रेगासो ना बगार जो कोण सर्गीच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गीच्या राजांत रिगतलो देखून जो कोण हीं म्हजी उतरां आयकता आनी पळता तो आपलें घर खडपार बांदल्या एक बुदवंत मनशा बरी पावस वतलो आवड चडलें जड वारें वळ्ळें आनी त्या घराक मारलें तरी तें कसलोन पडोंक ना कित्याक ताचे बुन्याद खडपार गेल्ली जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेवेर बांदलेल्या एक हेड्डा बरी पावस वतलो आवर चडलें जड वारें वळ्ळें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसलोन पडलें अशें सगळें सत्यानास जालें देवाचें उतर हें तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्तय मोगाळ भाव भयणीनो आमी खंयच्या काळार आसा कोंकणीन घालें म्हणटा आं क्रिस्तिनाच्या काळार न्ही गे क्रिस्तिनाच्या काळार आमी आसा आनी सोम्याच्या येण्याक आमी तयार करता कशें
कशें तयारी करता? तुम्ही तयार करता, हांव न्ही, म्हजें न्ही, तुमचे डिसान आसा. कशें तयारी करता आसा? लास्ट इयर जिन्ह केत्रां भायर काडून पुसून दवरल्यात गे, ह्या गर्दनाच्या गोट्याची इमाज्यो भायर काडून दवरल्यात गे, तांदू सुकोन सुकोंक घाला गे, लाडू करूंक कशें तयारी करता? तुम्ही तयारी करनात गे? करतात न्ही गे? कशें करतात? खालें म्हणी सांगा सारकें तुमी सांगलें पुराय. आत्मनितळ कर. सर्फ एक्सल काण घेनात मग? न्ही गे? परचे आयतार आमी सांगलें सॅक्रिफीस मागणे आनी दंडोवणी, न्ही गे? तशें आमी भायल्या रितीनी तयारी करता, भितरल्या रितीन तयारी करता. क्रिश्चनाच्या काळार आमी आसा मोगाळ बाहुबली न्हू, आनी आयची वचपां सदां जावन आमचें जिवीत क्रिस्ताच्या येण्याक कशी तयारी करची, क्रिस्ताक भेटोवंक आमी कशें आयते रावचें म्हणल्या विशयांत आमकां कळीत आसा. आमी सालत्या जिवितांत जियत आसतना वर्च्युअल वर्ल्डांत आमी आतां जिवन आसा. थोडे पुढे म्हणी आमी वर्च्युअल वर्ल्डांत जिवन आसा, म्हणजे गैरे गैरे संवसारांत आमी जिवन आसा, स्वप्नाच्या संवसारांत आमी जिवन आसा. रियेलिटी थोडे पटी आमी जियेना, कितें रियेलिटी आसा ताचे विशीं आमी जियेना. अशें जाल्ल्या वरवीं आमच्या जिवितांत जायतें फेक फेक पर्सनेलिटी, फेक व्यक्तित्व, फेक उतरां, फेक चिंताप आमच्या जिवितांत येता. आनी असलें चिंताप येतना आमची इगजमतां भोव जावं तरेन आमी क्रिस्ताच्या येण्याक कशें तयारी करचें म्हणून आमकां कळयता. आयच्या वांजेलाचीं उतरां तुमी आयकया. सोमया सोमया म्हणू म्हळ्यार पावना, न्ही गे? सोमया सोमया म्हूण म्हळ्यार पावना. बगर सोमयान सांगची उतरां आमच्या जिणेची कार्यां जायचे या करणी जायचे म्हळ्ळ्या विशयांत आयचें वांचल आमकां कळयता. हाचे न्ही पयलें आमी दोन संगती समजोवंक जाय. आज आमी मातेवाच्या सातव्या अध्यायांत आसा. पांचवेतोन सातव्या अध्यायाक मातेवान कितें म्हणटात? कोलो प्रसंग, तो दोंगरा वयलो प्रसंग. दोंगरा वयलो प्रसंग मातेवाच्या पांचव्या अध्यायांत सातव्या अध्याया मसर आमकां आयकूंक मेळटा. आनी आज आमी मातेवाच्या सातव्या अध्यायांत अकरेच्या अध्यायांत अकरेच्या वांट्यांत आमी आसा. आनी जेजून दोंगरा वयल्या प्रसंगांत जायतें शिकयलां, आठबागी विशयांत, बक्षणा विशयांत, मोगा विशयांत, मुनशेपणा विशयांत, काजारा विशयांत, सक्रामेंता विशयांत जायते सविस्तर रितीन आमकां शिकयलां. आनी जो कोण तें कितें शिकोवन देवान दिल्ली, जेजून त्या दोंगरा वयतान दिल्ली पाळी ना ताची गत कितें जाताली म्हणली आयच्या अकरेच्या उतरां सांगता. सगले कांय जातले सर्वनाश जातले. पयलें आमी उडा सरूंक जाय. दुसरें, आयच्या वांजेलाक लग्ती जाल्लें एक चरित्र ह्या बॅकग्रावंड आमी समजोवंक जाय. जेन्ना मातेव हो वांजेल बरयता तेदना जेजू क्रिस्ताची वळख थोड्या लोकांक जाल्ली, जेजू क्रिस्ताची जाणवाई थोड्या लोकांनी आपणायिल्ली. आनी अशें जेजू क्रिस्ताच्या नांवार जायतें बरें काम ते जिवन आसलें, पूण तांची जिवीत त्या उतरां प्रमाणे जायनातली. जे कितें तें सांगतले आपणाच्या तोंडांनी तें आमच्या कर्ण्यांनी करिनातले. असल्या फेक आध्यात्मीक जिवीत जिवन आसतना मातेव बरयता. सोमया सोमया म्हळ्यार पावना. तांचे वॉक तांच्या टॉकाक मॅच जायनातले, तांचो ऑडियो तांच्या व्हिडियोक मॅच जायनातलो, तांची उतरां तांच्या कर्ण्याक मॅच जायनातली. त्या पासून आयची शुभ वार्ता, आयची इगजमता, आयची देवस्तुती आमकां जागयता. क्रिश्चनाच्या काळार आमी आसतना केवल सोमया सोमया म्हणून व्हडली मागणें केल्यार पावना, व्हडलें नवेना केल्यार पावना. बागार ताच्यांनी अनेक स्टेप आमी मुखार वचूंक जाय. कळ्ळें कशें आमी सर्गीचे राज आपणायता? हाचे वांजे लागता मी येव्या. कशें कशें सांगा, तुमी आयकले पात्रापण इतलें बरें करून वाचलें कशें? आ देवाची खुशी केल्या वरवीं ते सर्गीचे राज आमी आपणायता.
जेदना आमी देवाची खुशी करता स्वामियाच्या येण्याक आमी तयार जाता. लॉजिक परफेक्ट. देवाची खुशी करताय स्वामियाच्या येण्याक हांव तयार आसा आनी स्वामियाच्या येण्याक हांव भियोंकूय भियेना. लॉजिक परफेक्ट. कशें? जेजू क्रिस्तान कितें केलें? आपणाच्या हरएक संगतेनी देवाची खुशी करची म्हळ्यार कितें? सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मोनान, सगळ्या तुज्या सक्तेन, सगळ्या तुज्या भक्तेन सर्वेस्पर देवाची एका देवाची पयले तूं पुजा कर. ताचेर तुजें कडप, तुजें बुनयाद बांद. हें जावन आसलें जेजू क्रिस्ताचें जिवीत. पळया, जल्मता न्हू तो कुर्सार आमकां सालवासो जोडचे मसोर ताणें केलें इतलेंच. सगळ्या तेज्या सक्तेन, सगळ्या तेज्या भक्तेन, सगळ्या तेज्या हरएक रितीन, ताच्या कश्टा वेळार, ताच्या संतोशा वेळार ताणें देवाचेर मात बरो बसलो. आखरेक ताचो प्राण वेता आसतानी ताणें देवाचेर बरो बसलो. पयलें ही जावन आसा देवाची खुशी. दुसरें, देव जेजू उलयलो मात्र न्ही, ताणें कर्ण दाखयलें. एकामेकाचो मोग कर म्हणलो ताणें, आनी एकामेकाचो मोग ताणें केलो. त्या पसून आमकां चडोवना जायल्या. एकामेकाक बोगसूंक ताणें शिकयलें आनी आपणाक जयश मारल्यांक इनकार केल्यांक त्या खुर्सार रावन ताणें बक्षिल्लें. एकामेकाची सेवा कर म्हूण ताणें सांगलें आनी आपणाचे शिसाचे पांय दवरून शिसांक सांगलें तुमी अशें एकामेकाची सेवा करा. हें जेजून शिकयलां. ही जावन आसा देवाची खुशी. आनी जेदना आमी ही जिणी जियेना तर ते सर्गींचेर जापणावंक आमकां जायना. ते क्रिस्ताचे येण्याक आमी तयार जावंक जायना. आनी आज आमकां देवसती सांगता सोमया सोमया म्हळ्यार पावना. मागणेस काली वोंटांनी केल्यार पावना. आमचे जिणी मागणें जायचें, आमचे कर्ण्यो मागणें जायचें. कशें आमचें जिवीत बांदचें? आज तीन बुन्यादीचेर आमचें जिवीत आमी बांदूंक जाय. मोगाळ भाव बनिनो, पयलें देव जायचे आमची बुन्याद. देव जायचे आमची बुन्याद. पावलो म्हणटा जर तर एक बुन्याद आसा तर तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्त आमची बुन्याद जायचे. तुमी कितलीय व्हडली जावं दी, हांव कितलोय व्हडलो जावं दी, हांव कितलोय ग्रेस्त आसूं दी, तुमी कितलीय ग्रेस्त जावं दी, कितलीय दुबळी जावं दी, तुमचे कितलेंय आसूं दी, कितलेंय आसूं दी, कितेंय आसना जावं दी, पूण तुमचो विश्वास या तुमची बुन्याद त्या त्रियेक देवार तुमी बांदली तर तुमचें जिवीत शाश्वत उरतलें. नासाक कारण जायना. तुमचें जिवीत तुमी सर्गीचे राज आपणायतले. हें सत. कित्याक जेजूस सांगता, सांग पावलू सांगता, जर सोमी म्हज्या भोगले नासल्यार कोण म्हजो विरोध रावंक शकतलो? कितेंच ना. जर सोम्याक तूं व्यंग मारताय, सोम्याक तूं स्विकार करताय, सोमी तुज्या जिविताची बुन्याद जाता, सगळ्या तुज्या सक्तेन, सगळ्या तुज्या मोनान, सगळ्या तुज्या सामर्थ्यान तूं सोम्यासो एकासो देव एका निजो देवाचो मोग करताय, तुजी बुन्याद घट आसा. कोणेंय कसलोंक जायना. लारां येवन दी, आवघड येवन दी, बोरें पोवन येवन दी, ह्या ग्रेस्त कांय येवन दी, कितेंय येवन दी, तुजी बुन्याद हालोवंक कोणाक साध्य ना. आनी सोमी म्हणटा जर तर तुका रसल्या देवाचो तो उडास काडनाय तर त्या देवान तुजी कशी उडास काडची? रसल्या देवाची तुका उडास काडूंक तुका टायम ना तर, ताचो मोग करूंक तुका टायम ना तर ताणें कशी तुजी उडास काडची? आनी त्या दादडेच्या ओपारेन सांगता तुमी कोण म्हाका कळीत नात, तुमी कोण म्हूण म्हाका कळीत नात. कित्याक तांणी जगती तयार करून येतली, तांणी आपणाचें बुन्याद त्या देवाचेर बांदून येतलें. आनी जर तातूंत तुजी बुन्याद देवाचेर बांदिना तर देवान तुजो उडास काडचो कदळा. आमी क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्याक राखोन आसा. मोगाळ भाव बनिनो, गर्दनाच्या गोट्यान जल्मल्या क्रिस्ताक न्हय, बगर जैते वंद क्रिस्ताक, नितीदार क्रिस्ताक, बोरे आनी वायटा मदे झरती करच्या क्रिस्ताक आमी त्या येण्याक राखून आसा. जर तर त्या क्रिस्ताक ह्या जिवितांत हांव उगडास काडना, ताका म्हजी बुन्याद करना, हांव जियेना तर आनी कदळ हांव जियेतलो. सावाल म्हाकाय तुमकांय, बॉल म्हज्या कोटींत आसा, तुमच्या कोटींत आसा. दुसरें, आमचें जिवीत मनशापणा वयर बांदूंक जाय.
आमचें जिवीत मनशा मळावर बांदूंक जाय. म्हाका थोडे फावटी मस्त बेजाराय जाता, थोडे फावटी थोडी भक्तीक येवन येसा येतात. फादर, म्हज्या भावाच्या हांवें केस केल्या, केस जिखचे खातीर म्हाका फादर हांवें डिवोर्स एप्लाय केला, डिवोर्स बरे तरान जावं दी म्हणून म्हाका. मनशापण खंय आसा? तुमचे इंटेन्शन तर सारके नातले, जाल्यार तुमचे भुनयाद कशे तुमी बांदतल्यात? बुनयाद कशे बांदतल्यात? मनशापण वगडो न्हू, देवपण आपणावंक साध्य ना मोगाळ भाव भयणीनो. मनशापण वगडो न्हू, देवपण आपणावंक आमच्यान बिलकूल साध्य ना. जर तर तूं देवाचो मोग करताय तर ते देवाचो मोग तुज्या सालत्या जिवितांत, तुज्या घरांत, तुज्या शेजारांत, तुज्या समाजांत तो व्यक्त जायचे. नातल्यार ते दैवीक पूण ते सर्गींजराज आपणावंक बिलकूल साध्य ना. हें जेजूनी म्हळां, जर तर तूं तुज्या देवाचो मोग करताय, तुज्या पेल्याचो मोग करनाय, तूं फटकिरो, तूं फटकिरो. खंय आमचें मनशापण? खंय आमचें मनशापण? कित्याक आमचें मनशापण आज काल आमी विकतें आसा? ल्हान ल्हान कारणां खातीर हें मनशापण आमी कित्याक विकतें आसा? आमकां दिलें वर्तें दायज जावन आसा मोगाळ भाव भयणीनो. हें मनशापण पेल्याचो मोग करचो, हेंचो वगडायलें तर आमच्या अस्तित्वाक मोल ना. दुसरें, आमचें जिवीत मनशापणा वयर आमी बांदून ओडूंक जाय, ना तर आमचें जिवीत आमी वगडावन खाण घेता. तिसरें, आमचें जिवीत क्रिस्ती मावल्या वयर आमी बांदूंक जाय. आमी केवल वंटांनी देवाची स्तुती गायची मनशांनी. आनी किर्तनकार इजाया प्रवादी म्हाका देव म्हणटा, तांचे वंटांनी महात ती म्हजी स्तुती गायतात, तांची काळजां मस्त पयस आसात, मस्त पयस आसात. आनी म्हणटात आमी फ्रांसीस, पोप फ्रांसीस म्हणटा, आमी आल्तारचे क्रिस्तांव जावचें पावना, मार्केटीचे क्रिस्तांव जाया. वी शूड नॉट बिकम द क्रिश्चन्स ऑफ द सँक्चुरी, बट शूड बिकम क्रिश्चन्स ऑफ द मार्केट प्लेस. जायचे, जर तर तूं क्रिस्तक हांगा वेंग मारताय, भायर वस, तुज्या पेल्याक वेंग मार. हाका तिसरें बुन्या जावन आसा आमचें क्रिस्ती मावल्या बरी जिवीत, मोगाचें, बक्षाण्याचें, त्यागाचें, सक्रिफिसाचें. जर तरी मावल्या आमच्या जिवितांत ना तर हांव ना म्हणना तुमचे कडेन, म्हजें तें ना म्हण आसात, आनी की सारक्या रितीन प्रबल रितीन ती आमच्या जिवितांत येचे. आनी तदाळा आमच्या ह्या क्रिस्ती जिवितांक मोल येता. मोगाळ भाऊ भयणी उडास दवरा, ही कातीसो बोवाळ वसूंक पुरो, ह्या कातीर मिरयो पडोवंक पुरो, पूण एक दीस क्रिस्ताक भेटोवंक जायच. आनी जेन्ना क्रिस्ताक भेटटना तो विचारता, भुकेल्याक तुवें कांण दिलें गी, विंगो आसल्यांक नेसान दिलें गी, तुज्या घरा तुजो घोव या बायल मोगाची उतरां आशोंक आसा दिलीं, तांकां मोगाची उतरां तुवें म्हणलीं गी, तुजी भुरगीं तुजी बॉक्सानाचीं उतरां आयकूंक आशेतालीं, तांकां तुवें बॉक्सानाचीं उतरां म्हणलीं गी, एकामेकाक तांच्या चिंतपाक स्पंदन करचीं आसलीं उतरां तुवें म्हणलीं गी. हें सांवाल सोमी विचारतलो, जर त्या दळा आमचे थंय जाप ना तर आनी कदा दळा आमचे थंय जाप येतली? तर मोगाळ भाव भयणीनो, क्रिस्तियानाच्या काळार आमी आसा. आमचो देव मोगाळ देव, आमचो देव भोगसूंचो देव, आमकां सदांच राखोन आसता. आपणाचो भुरगो, आपणाचे दू, आपणाचे भाऊ कदळा वेता गे म्हणून आपणाचे बावळे उक्ते धर राखोन आसता. घडाय कित्याक? सर्वेस्वरा वेंग मारया, मनशापण आपणाव्या, आनी क्रिस्ती मावल्या बरी जिवीत आमचें जिवया. ह्या कृपे खातीर मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. सुशी आमी आया फोटो आनी वायनास पेटयता, स्वीकार करती म्हूण परता, आमकां तुका समर्पिता.
आमच्या भाव भनीनो मुझे आणि तुमचे बलिदान सर पदार देव बापाक मानत असले जाव म्हणून मागात बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेत आमच्या आख्या भविष्या देवा सर्वेश्वर मानून घेऊ. सर्गींच्या बापा तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी करी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सस्ताचे सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. आमची काल जाऊ बारुया. आमी ती सर्वेस्पुरा तुई उपारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदार आणि सजनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तय जेजू ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं आम्ही तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापून घेवन पहिले पोटी आमचे मध्ये आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्विले योजन पूर्ण केले आणि सस्नीक तारणाचे दार आमकां उगडले. हे वरवीं तीर दवरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बसयलें देणे. तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगोवंक मेळटलें. देखून आतां देवदूता आनी सर्गेच्या सर्व दळबरां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस परतूं स्वर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवान उंसगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नाव उंसगी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित. तूंच सगळ्या पवितपणाची जर. तुज्या पवित आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत. आपले खुशेन कश्ट मरून सुसवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात. ही मुची कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली. तुका नवव्यान दिन वचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस्त घेयात आणि आंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आणि सस्नी कराराचे रगत. पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसत आणि समेस्त मनशा पसत हे वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भवर्त सुगुट परगटुया. सोमी जेसु मेलो सोमी जेसु जीवा साला. ओ भवर्त सुगुट आमी परगटा जेसु नव्याने. बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुन्हा जिवंतपणासो आमी भक्तीपुणे उगडास करता. आणि वो जिवीत असो उंडो आणि सोडवणेची काळस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येऊ आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आणि जेजूची कूड आणि रग सेवतल्या आमा समेस्ता पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा
अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र उडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या बगन बापा पीटर पावल आमच्या गोळे बापा आणि सगळे याजक वर्गा बराबर तेका प्रीती मोगान वाडय पुनर्जीवन पुणसो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणींची एकागूत कर तांकां आणि तुजे इश्टगते मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखा मळ पळयंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव खार मरे देवाचे माये सांगाती बगे जुजे दिसपती बगे धर्म दोतो आविलाचे सांतेरेज कोसाचो सांजू हांव जेजूचे रानफूल सांतेरेज आणि सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवे त्याच जेजू सांगता त्याच जेजूत पवित्रात्म्याच्या एक पोनान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाचा सस्ना आमेन आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें तें आमच्या बापाचें मागणें आतां आमी भक्तीपणी म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सगळ जाता तशी संवसारां जावं आमचो दीस परतो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे सगळ्या बक्षीत जावं तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताणलें पडूं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करुणी आजिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवश्य नत्रेक दिलें आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पांतकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पांतकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं एकामेका शांती दियात देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकुळ कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकुळ कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव सेवंक वेता ती म्हजे जत्ती आनी केस्त आडिना जावं पूण तुज्या कांकोल तीन म्हज्या आत्म्याक तशें कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपोवणें मेळ्ळ्यान आमी समेस्त सुभागी सम्या देवचे म्हाका फावना पूण तुज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली Nonsense.
सुखासो बरवसो धरून वरत्या देवाच्या महिमेवंत येण्याक आम्ही अत्रेकून रावता. देखून प्रामाणिकपणान आणि भक्तीपणान या संसारांत जियेव्या. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सस्नाच्या जिवितच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आणि या दोन दिसाच्या संसारांत अतिर वस्तू मध्ये आम्ही जियेतना सर्गींच्या वस्तूचो मोग करूं आनी सदां बळतल्या धेन्याक लब्दूं तूं आमकां शिकयताय. ओ तुज्या जेवणाचो फळ आमा सगळ्यांक मेळूं म्हूण आमी मागतां तुज्या प्रतिवन पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो आनी सर पदार देव बाप आनी पूत आणि पवित्रात्म आपले आशीर्वाद घालो. वसून यात ख्रिस्ताची शांती तुमकां धाडता. देवाचे वोड उपकार. सर आम्ही दिंबी घालया. बाळका जेजूचे नोवेन मनशांच्या भुरग्यां सांगता रावूं सो म्हजो संतोस म्हणटा जेजूची. जेजू मनशांचो येस हांव तो जियेलो स तर त्या गजदांनी तो मनशां पावलो. पिड्या गुणकन जेजू वयस म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यान शिकलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतांच्या बालपणाच्या गजदांनी तो पावता तो जेजू बाळो म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमची मागणी आनी ते आसा वा भाव भयणीनो वडा भावार्थान आमी हांगा गेसर घेवन आयल्या ती जेजू बळकाच्या पांयां तळांत आमी दवरया. आमच्या मतीन आसले येरादे तशेंच कोणा पासून आमी मागोंक हांगासर आयल्या कोणें आमचे कडेन मागोंक सांगलां ते सर्व येरादे आतां भक्तीपणान जेजू बळका मुखार आमी दवरया. प्रार्थुया. ये भगवो जेजू बाळका तुजे स पदव्यो हेज्या भितर उगडा बी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसान दे उखोलो आसता तुका पातयेन येलो मारतल्या सेक्टान दे नायक आनी तुज्या बेसावानी आमकां बर आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवीत जावं तुज्या राजम येवं तुजे खुशी सर्गा जाता तशें संसारान जावं. आनी देवाचो पोत मनीसलो शर्मा वेळार आमी नियाळ केलो तीन संगती आमी मतीन दवरूंक जाय आदुर्ज्या काळान म्हणून. पयलें आमची बुन्याद देवाचेर खडपी सुवातेर गेलेतली देवाचेर भावात दवरची. मनीसल्लो जेजू मनीसल्लो देव आमकां आमचो भावार्थ ताचेर ताच्या बापाचेर पवित्रात्म्याचेर खडपी सुवातेर घालूंक आमकां हातांत देवूण मागया.
नमानमरे कृपे मरले सुमदजे संगत आश्रय पिता तोस देव आने सदे में फॉल जो कुछ चेंज जो आने देवा सपोत मने सलो जेजू देवा सपोत आमका मौल्या बरीत जिवीत जिवंक आपोवणें दिता बरें क्रिस्ती मौल्या जियोन ते प्रमाणे आमच्या जिवेंत मांडून हाडूंक आमकां आदार दिवन देवन मागया नमाज मेरे कृपे मरले येशू तुजे सांगता स्त्रे पिता तूं सुदेव आनी सदैव फळ जो कशी जें जेजू देवाचो पोत मनीसलो मनीसलो जेजू देवाचो पोत आमकां मनीस जावन जिवंक आपोवणें दिता चड आनी चड आमचे ते मनशापण येवन आमी मनशां हेरां मनशां सांगता मनशां बरी तांकां आमचेच भाव भयणी बरी भाव भयणी जावन स्विकार करून ते बरी जिवंक आमकां आदार मागया नमान मरे कृपे मरले येशू तुजे सांगता आश्रय पिता तूं सुदेव आनी सदैव फळ जो कशी जें जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत मिया जेजू बळका आमचे बेसावन काल आनी आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत मिया जेजू बळका आमचे बेसावन काल आनी आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत मिया जेजू बळका आमचे बेसावन काल आनी आमचे मागणे जेजू बळका मागणे ये अजापाच्या जेजू बळका आमच्या बेजार काळजांचेर एका गोलेची दीस घाल म्हूण तुजे बुकास पडून आमी मागता तुजे इतलें बीर मोतयेन बरले मोवाळ काळेस आमचे मागणे स्विकार सुंदी आनी इतल्या इतल्या मागचे करपा आमकां देव दी काळ आमचे रे सर कश्ट आनी निराशपण तुजे खूब मोगांनी बुजवण आमकां धाड बापा आनी परत पे सांगता आमी तुका वर्णुच्या सदां सर्वता आमेन मिस्टर पॉल रोनाल्ड डिसोजा हाच्या बऱ्या भलायके खातीर प्रत्येक जाण मागोंक आमचे कडेन विनंती करता ताचे खातीर एक घडये मावन पडी आमी मागया सांगता असो सर्व आमच्या पिडेस्त भाव भयणी खातीर आमी मागया आमचे थंय कसली पिडा आसल्यार आमचेच खातीर आतां आमी मागया बाळका जेजून येदोळ आमकां राखलां आनी सांबाळलां आमकां बरी भलायकी दिल्या आमी हांगासर ताच्या पांयां तळा येवचे बरें ताणें आमकां साद्य केलां जायत्या जाणांक येवंक मोन आसल्यार तें फावो जावना पूण तुका आनी म्हाका म्हज्या भाव भयणी हांगासर ताच्या पांयां तळा ह्या पूण तळा येवन ताका आराधन करूंक ताचे कडेन मागूंक ताच्या उपकाराटो फावो केलां ताका आर्गां देवन म्हणया ये भोव उदार बाळो जेजू तुज्या मुखार हांव सरपडता तुवें आमकां येदे येयल्ल्या एवडा उपकारा खातीर आमचे हर गांव भेटोंक आमी आयल्या तुज्या काकूल ती आमी वर न्हिदल्या तूं जावन आसा आमचो देव रस्त्या रानी सांबाळला तुज्या काकूल न्हिदल्या तुजे भक्त सगळ्यांनी वेस्तारून दी दी आनी तुजे कळान दैवीक मजत जोडून दीत सहज स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या सव्या रवान तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर रवान तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तरवान तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तरवान तुमकां राखूं तुमचे वयर तरवान तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पोयर सगळ्यांची येता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक